हॅलो एवरीवन, हांव श्रेया. आयज हांव लायव्ह येयला. आयज हांव फातर्प्या देवूळ आसा पळय त्या प्रॉपर्टीन भितर आसा. कित्याक फातर्प्या कुंकळकान न्हू थंयसर आसा. हांगासर आतां तुमकां खबर आसतली की आयज काल देवळांची कमिटी जी आसा ती खूब दादागिरी करपा लागल्या, लोकांचे प्रॉपर्टी हडप करपा लागल्या, जी पोर्चुगीजाच्या टायमारसून आसा. ही पळय, हांव तुमकां पेपर दाखयता. ही पळय, ही पेपरां कसली ही म्हाका लोकांनी सांगची. आता जो कोण ओरिजिन गोवन आसा तो सांगतलो. ही सगळी प्रॉपर्टी पेपरां आनी फातर्प्या पंचायत न्हू. फातर्प्या पंचायत ही पळय ही नोटीस घेवन येता. आनी कित्याक लागून येता? तुळस मोडपाक. तुळशीची सर्वे केल्या. जिजे घर तिजी प्रॉपर्टी इवन हांगा फातर्प्या कुंकळकान आसा पळय हांगासर देवळां पळय बांदल्या, जे मारुतीचे देवूळ किंवा शिवाचे महादेवाचो देवूळ ते दिगून हेंच्या प्रॉपर्टीचेर बांदल्या. पळय हेंच्या प्रॉपर्टीचेर बांदला. हय, तुमचें नांव कितें? म्हजें नमिता फातर्पेकर. प्रॉपर्टी आसा जायू फातर्पेकर, म्हज्या आजी नांवान. हय, आनीक हिका इतलो सतयल्ले वयता, तुळस तितून तिका हें करना. ही जी आख्खी प्रॉपर्टी कॅप्चर केल्या. ही भायर आसता कामाक, म्हणल्यार पणजे आसता. केन्ना येता केन्ना वयता. आनी हिणें आख्खी पोर्चुगीज ट्रेनिंग घेतल्या उलोवपाची. आय एम अ मास्टर इन पोर्चुगीज. आय हॅव टेकन अ गोल्ड मेडल अँड आय हॅव बीन टू पोर्तुगाल. 2 वर्सां पोर्तुगाला रावन आयला. सो आय नो दॅट. आय एम अ मास्टर इन गोवा युनिव्हर्सिटी इन पोर्चुगीज. एम ए इन पोर्चुगीज. आणि हे कितें कॉम्प्रोमिसू हय सांग तेका. इन द 1915 एक कॉम्प्रोमिसू जाल्लो देवस्थानाचो. ताचेर कमिटीची कितें रायट पळय आसा न्ही ते सांगलेले. कमिटी तातूंत कमिटीक सामकें क्लियरली बरयल्लें आसा की दे हॅव टू कम जस्ट अँड मॉनिटर द थिंग्स अँड गो. बाकी सगळे जे देवाचे कार्य करपाचें आसा न्ही ती आमची पयलींची 4-5 घराणी आशिल्ली जांकां आमी कुळावे महाजन म्हणटा. ते कॉम्प्रोमिसून आसा. कॉम्प्रोमिसू आय शोड यू न्ही. तो कॉम्प्रोमिसू ओपन दिस इज अ कॉम्प्रोमिसू. दिस वॉज पब्लिश्ड इन गोवा गॅझेट इन 1915 आनी ताचेर क्लियरली बरयल्लें आसा कुळावे महाजन आमी 4 घराणी आसा ती. बाकी सगळें हांच्यानी येवपाचें आनी वचपाचें. पूण कांयच ना. सगळे नियम धाब्यार बसून हे हांगा बिझनेस करता. तांदूळ विकता, तेल विकता, नाल्ल विकता. दे डोंट हॅव दीस रायट्स. फ्रॉम वेर दे गॉट दीस रायट. आनी सगळ्यांत मेन इज एवरी टायम कंप्लेन करता देवस्थान प्रॉपर्टी बट दे आर नॉट शोविंग एनी डॉक्युमेंट. मन 14 हाडून दाखयता. त्या देवळाक 700 प्रॉपर्टी कोणे दिल्ली? गांवच्या लोकांनी. तो पळय सदानंद फातर्पेकर म्हणून फाटल्यान आसा ताणी दिली. सदानंद फातर्पेकर आनी कामणू ताणीच दिल्ली ओरिजिनली. तांकां तुमी आतां सादी तांगेली गाडी बसून पळय भायर वता कसा. म्हळ्यार जी आतां कुंकळकान आनी फातर्प्या ना ही कुंकळकान्नीची फातर्पेकान्नीची कांयच ना. कुंकळकान शांतादुर्गा कुंकळकान. ही जी पळय आतां जागो आसा तो सदानंदान दिल्लो. गांवच्या लोकांनी इतली बसून म्हाका खबर आसा. स्क्वेअर मीटर 750 कित तरी आशिल्लो स्क्वेअर फीट तेन्ना. तो आतां 1 लाख दाखयला. कसो दाखयला? हाव इज इट? एक इतलें सांगपा जाय. 1915 जो देवळाचो कॉम्प्रोमिसू गोवा गॅझेटान पब्लीश जाल्लो न्ही तातूंत पोर्तुगीज गव्हर्मेंटान क्लियरली बरयल्लें आसा कुळावे महाजन. कुळावे महाजन म्हणल्यार ओरिजीन ऑफ द लँड विच आर वी. आमची जी 4 पयलींची घरां आशिल्लीं न्ही घराणे आशिल्ले न्ही तांकां ताणें ऑलरेडी सांगलां. हे कमिटीक कितेंच मानपाक तयार ना. ते म्हणटा असले कॉम्प्रोमिसू जायते बरयल्ले आसा, असली घरां जायती आसा, असली प्लॅन जायते काडिल्ले आसा. हे जे नायक भायरसून येयल्या पळय देसाई जायल्या हेंकां एक्चुअली कॉम्प्रोमाइज कितें म्हणटा तें खबरूच ना. आनी हेंकां एक्चुअली ओरिजीन गोवन्स कितें तें तांकां खबर ना. म्हणून हे आपली भायली घाटयांची राज्य चलोवंक सोदता आनी कांय ना. म्हज्या घराचो पळय ह्या घराचो ब्लू प्रिंट आसा. असले रस्त्यार बसून पळय कोणी काडटलो म्हणून सांगता तो. म्हणल्यार पळय कोण सांगता? कमिटी सांगता. कोणी काडटली खंय. आनी ही मगे फाटल्यान पळय 25.5 फुटाची वरांडा आसा तो काडपा दिना म्हाका. कोर्टान घाले आतां. दिस इज अ प्रूफ आनी एवरीथिंग इज रिटन इन पोर्तुगीज. क्वार्तो दो दुर्मीर, काजा द जंतार, काजा कुझिन्या. हांव पोर्तुगीज जाणा. हांव मास्टर्स केला इन पोर्तुगीज आनी हांव 2 वर्सां पोर्तुगाला आशिल्लें. आय कॅन रीड ऑल दीस डॉक्युमेंट्स. कमिटीक मातशें शिकोवपाचें आतां पोर्तुगीज उलोवपाक. I am procuring the documents now from Portugal only because सीएमाचे आनी हाजे कोणाचे ते म्हाका खबर ना. ताणी हांगा सगळे इन्फ्लुएन्स यूज केला आनी कॅफेक 1 पसून डॉक्युमेंट दिना. सगळे म्युटिलेट जालें म्हणून सांगता आमकां. वी वील गो इन द कोर्ट अगेन्स्ट दीस. आमची फातर्प्या टेम्पलाची जी कमिटी आसा तेजेर आमी वयतले. कित्याक आयज हो फक्त फातर्प्या लोकां कडेन जायना. कोण जाणा आख्खे गोंयभर खंय खंय
देवळाची कमिटी खंय खंय आमच्या गोंयकारांक सतयता आनी तांकां भायर घालपाक जागो कब्जो करपाक लागून कितें करता तें आमकां खबर ना. खंय तरी लोकांक खूब मेंटली टॉर्चर आनी हॅरस जाता. ऑफकोर्स ही जाणट्यांची प्रॉपर्टी भुरग्यांचो 1848 त्या प्रॉपर्टीची म्हजी इन्स्क्रिप्शन जालें. 1848 1895 हाजी इन्स्क्रिप्शन जालां. दॅट मीन्स हे आमी काल बरोवंक ना. दीज आर रिटन बाय द पोर्चुगीज गव्हर्नमेंट दॅट टायम. हे आमी आज बरोवंक ना. आनी हेका कोणूच ना करूंक शकना जाल्यार ही कमिटी म्हाका दिसता खंय तरी अनपड गवार आनी खंय तरी कोणाचे फावर इन्फ्लुअन्स घेवन जॉबांक लागले आसतले आनी हांगा येवन पडल्या प्रॉपर्टी खावपाक. Who can challenge the Portuguese government? दादागिरी बंद करची, कमिटीनी दादागिरी बंद करची आनी हांगा लोकांक तुमी त्रास करचे न्हू. नाजाल्यार हांगाचे सगळे आख्खी प्रॉपर्टी कोर्टान घालतली आमी. रावा मागीर स्टे घेवन सुशेगाद झगडत रावा. कित्याक तुमचे कडेन टायम आसा असले फालतू कामांनी पडपाक. आमचे कडेन बी भरपूर टायम आसा तुमच्या असल्या म्हणटा नांव घेवपाचें हांव. कित्याक तुमच्या असल्या रस्तादांक बूथ शिकोवपाक. आनी हे पळय 114 हो केला ताजे व्हेरी क्लियरली बरयलां देवळा कडील भाट. वॉट इज द मिनींग ऑफ देवळा कडील भाट? देवळाचे भाट ना मागीर लोकांनी दिल्लो जागो. लोकांनी दिल्लो जागो न्ही. देवळा कोडली भाट. आता हेजेर कमिटीन बी सांगचे देवळाच्या कमिटीन हेजे मिनींग कितें. तुमकां जर कांयच खबर ना प्रॉपर्टी पेपर्स आनी लिगल इलिगल तुमी आनी कमिटीन बसता आनी लोकांक तुमी बुद्ध शिकयतात रे. अरे तुमी गरिबांक आनी अणपड लोकांक तुमच्यांनी बरो खालो, डेमोलिशनां केली. आतां तुमकां शिकलेले लोक आनी ऑलरेडी हिणे पोर्चुगीज पेपरांक आपल्या रायट्सांक लागून हिणें पोर्चुगीज ट्रेनिंगूय घेतल्या. ते तुमकां बुद्ध शिकयतले. सो आतां हांव कितें म्हणटा, हे सगळे घरां लोकांची घरां मोडपाची बंद करा. लोकांचो रायट लोकांक आसूं दी. तुमचें काम देवळाची सेवा करपाची, तुमचें काम तितलेंच करा तुमी. राक्षस जावपाक ट्राय करिनाका. जर तुमी राक्षस जायशात जाल्यार आमचेर देवाचो आशिर्वाद आसा. आमकांय खबर आहा आमकां तुमकां कितें करून नाचोवन जमनीर हाडूंक जाय पळय ते. आनी म्हाका दोळे मुखार दिसता पळय म्हजी प्रॉपर्टी कशी केल्या ती. म्हाका काही पयशां फायदो ना हातून केलें जाल्यार. देवाचें आसा देवाचें आसा. पूण आमचें घर तरी आमकां दवरा. लेट मी प्रोटेक्ट माय हाऊस अराउंड. लेट मी बिल्ड अ कंपाऊंड. तुजी प्रॉपर्टी तुकाच मेळपाक जाय. तुज्या जाग्यार पळय देवळां बांदल्या तेंच्यांनी तुका तितून कमिटीन घेवपाक जाय. कित्याक तुजें देवूळ तुज्या जाग्यार देवूळ बांदला घेवपाक जाय. तो म्हजे 80 वर्साच्या आवयक ते दीस सांगता तूं खंय आमी घेवन आयल्यान म्हणून तुमी आसा हांगा. हे केन्ना येयले आज्यांचे बर्थ सर्टिफिकेट काडा. न्ही तूं कॉम्प्रोमिसून बरयल्लें आसा गांवांतल्या लोकांनी 1916 हांगा आमी हाडलां. पयलीं बामण आशिल्ले हांगा. हे मागीर आयले नायक देसाय. आनी हो म्हगे आवयक सांगता तूं खंय आमी रावपाक दिलें तें व्हडलें. आनी फ्रॉम दॅट इज द डे आतां ती भिकारी जाल्या ना. दॅट इज द डे दॅट आय स्टार्टेड डुईंग दीस. जस्ट बिकॉज यू डोंट नो हाऊ टू टॉक टू अ 80-year-old वुमन. तूं शिकिल्ली मनीस मरे तुमी. यू डोंट नो हाऊ टू टॉक टू अ लेडी. फक्त येता पुलीस घेवन एक लेडी इन्स्पेक्टर घेवन येता. आनी फर्स्ट टायम पयला देवळाची कमिटी असल्या फालतू म्हणल्यार इतलो सकयल मेरेन पडोन एका प्रॉपर्टी कॅप्चर करून बायलांक 80 years old जाणटे बायलेक तिजे आवयक आवयक तिजे इतले लज करून तिका हॅरसमेंट करून तिका धाडल्या. कित्याक सो आमी बी आतां वोगी रावचे ना. आमी आतां जाता तशें आमी कोर्टान फायट करतली. ते मेरेन तुमकां जें करपाचें विथ द पेपर्स लिगली येयात. ना जाल्यार हांव तुमचे कडेन लिगली येता. इल्लिगल येया नाकात, लिगली येयात. आनी जे तुमचे डुप्लिकेट पळय तुमी पळय हांगासर एप्लिकेशनां घालतात पळय हिका त्रास करपाक, तुमी सजमनाका की ती एकटी आसा म्हणून. आज म्हज्या भावान सांगलें तांकां. सो हांव लोकांक सांगता जे काल पयर म्हापशा पळय इतलो बोबाड मारला. एक लयरई जेन्ना देवीची जात्रा चलताली ते होमकाणाक एका चेडवान, एक क्रिस्तांव चेडवान कमेंट घातलो हे म्हणून की कमेंट घातलो हे म्हणून की ते पोल्युशन जाता म्हणून. सो ते मायनर चेडू ते आमच्या जनरेशनान आतां पळय न्यू जनरेशनान तांकां होमकाण देवाचें कांय खबर ना. तांकां आतां कांय खबर ना. सो हे आतां जनरेशन आसा ती आवय बापूय कितें उलयता, नेबर कितें उलयता ते आयकूनच ती भुरगीं उलयता, कमेंटाचेर घालता. सो हेजेर लोकांनी येद्दो व्हडलो बोबाड केलो. सारकें मरे म्हापशेकारांनो. तितून दोन येयले, सगळे येयले. सो हांव त्या लोकांक विचारूंक सोदता आयज कुंकळेच्या देवी देवस्थानाचे कमिटीन तुळस मोडपाक लागून आतां आनी ते लोकांची घरां मोडपाक जी गोंयकारां आसा खऱ्यांनी आनी हे पळय नायक देसाय हे खंयसून येवन हांगा नायक आनी देसाय जाता म्हाका खबर ना. पूण हेंच्यांनी आयज जे खरे पळय गोंयकार आसा तांकां देवळाच्या नांवान तेंची घरां मोडपाक काडल्या. आनी कोमलीदाद प्रॉपर्टी कितलेशेच स्क्वेअर मिटर तेंच्यांनी कंपाऊंड घालून दवरला आनी आपल्या नांवार आपल्या कब्जान घेतला.
सो आमच्या गोंयकारांची घरां मोडपाची दाखय. आता ही सरपंच हांगासरली पळय आसा, नांव कितें तिजें? शीतल नायक. शीतल नायक. ही पळय तिजे ही पळय हे पेपर हे इल्लिगल तेजे हे कितें प्रॉपर्टी कितें तरी कब्जा केल्या, प्लस तेजें घर इल्लिगल आसा कितें. सो ह्या घराची तुमी हालत पळया कितें. हांगा मातशे हात लायतले जाल्यार हांगासर परमिशन घेवची पडटा. आनी कमिटी परमिशन दिना किंवा पंचायत परमिशन दिना. पंचायतीचो हेजें नांव कितें? हेंचें नांव रवींद्र देसाय प्रेसिडेंट, हू इज अ इंजिनियर इन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, गव्हर्नमेंट सर्वंट. विराज नायक देसाय म्हणतो तो इज अ लिगल एडवायझर इन वन कोस्टा काय खंयची तरी फॅक्टरीन. दर्शन नायक म्हणतो तो ट्रेजरर जो फायर हातून आसा, नायक देसाय फायर डिपार्टमेंट. आणि सुभाष देसाय तो कोण ना, ताजी कांय खबर ना. ताणें तुका मारपाक आयलो दर्शनान मारपा म्हळ्यार ताणी लिटरली म्हाका दुखडून उडयलें म्हणून हांवें केस घाली. जाल्यार कुंकळी पुलीस स्टेशनाचेर एनसी करून म्हाका दिले. So police action घेना. Police are not taking action. On the contrary, police are coming and telling me, and show your document. Panchayat is harassing you. Police is not asking them to show the document. एक कॉल केलो की तांकां आनी कांयच काम नाशिल्ल्या भशेन ते हांगा येता रोखडेच. येता आसतना एक बायल आनी पंचायत येताना तुमच्या पंचायत पुलीस जर तर आयकना आनी हांव आयकना रोखडे पंचायती वता. पंचायतीन म्हाका 3 धाडल्यात. ना पंचायतीक तुवें विचारले तुमचे कडेन कितें पेपर आसा म्हाज्या घरान ट्रेसपास करपाक? पंचायतीक हांवें बरोवन दिल्लें आसा. तुमी जी कंप्लेन एंटरटेन करता देवस्थान प्रॉपर्टी, तुमी विचारले ही देवस्थानाची प्रॉपर्टी कशी काय म्हणून. तू तुगे पेपर दाखय. हांव म्हजे पेपर कित्याक दाखोव? हांव आयले तुमचे कडेन. तुम्ही आयल्या म्हजे कडेन पेपर आसा पूण हांव तुमकां यू आर नॉट अ रायट बॉडी. ब्लू प्रिंट दाखय न्हू ती मातशी घराची. घराचो पळय प्लॅन आसा. हो घराचो प्लॅन जाल्यार एक कमिटी म्हणटा असले प्लॅन कर आसल्यार बसून. आनी तेजेर पळय हांगा पोर्तुगीजान बरयला पळय कितें बरयला? काजद दांतार काजद दुर्मीर म्हणजे किचन, बेडरूम, हॉल हे सगळें बरयलां. आनी हे काजादी वो क्वार्तो दो दुर्मीर अशें दाखय. अभिषेक क्वार्तो दो दुर्मीर म्हणल्यार बेडरूम, कुझिन्या म्हणल्यार किचन, काजद जंतार म्हणल्यार डायनिंग हॉल आनी एक क्वार्तो दो दुर्मीर आनी एक बेडरूम. हो पळय बालकांव म्हणल्यार हो मुकल्लो. आनी ही फाटल्यान आसा ही पळय वेरांडा. वरांडा फाटल्यान हो हांगा. आनी हे कर रस्त्यार बसून ते कोणी करतलो? आनी तेंचे कडेन फुल फायल आसून फुल डॉक्युमेंट्स आसून देखून ही कुंकोडेची देवस्थानाची जी कमिटी आसा ती सारकी हॅरसमेंट. आनी हांगासर 2 घरांक घेवन कोण जाणा लिगल आहा काय इल्लिगल आसा ती घरां खबर ना. ते मोबायलार तुजे व्हिडिओ आहा ते दाखय न्हू उदक व्हांवता ते. आख्ख्या घरान तेजे घाण तेज्या प्रॉपर्टीन येता आनी तेंकां काय म्हणिना ते. आतां पळय हे कुशीक घर आसा पळय हे पळय येते कुशीक घर आसा. हे पळय येते घर हे पळय हे सगळी घाण आमगे आसा. आनी पंचायत येयल्ली तो बी दाखय म्हाका. पंचायत येवन गेली ती. आनी आतां फक्त 1 मिनिट पावस पडला. आतां ही तुळस दाखय न्हू येवन गेल्या ती पंचायत. ही कुंकोडकानाची कमिटी देवस्थान कमिटीची दादागिरी. ही दादागिरीन प्रॉपर्टी कब्जा करतात. हे पळय तुळस आता हे पळयात कोण आहा हितून. तुळशीची सर्वे करता लज नासलेले. हे रस्त्यात सेक्रेटरी येयला आनी ह्या सरपंच येयला आनी ती सरपंच खूद इल्लिगल आसा. तिचे घर तिचे प्रॉपर्टी इल्लिगल आसा. तिणे फक्त परमिशन घेवन घर बांदला. तिचे कडेन एक पेपर ना. ही पळय आता हे रस्त्यात पंचांक कितें म्हणपाचे? ही तुळस मोडपाक येयल्या. खंयच्या कायद्याचेर बरयला तुळस मोडपाक? कोणूय आपल्या प्रॉपर्टीन देवाचो जर हे करता आनी देवस्थाना कडेन रावून तुमी आपले हिंदू लोकांकूच तुमी सतयतात. आयज खंय गेले रे सगळे म्हापशेकार आनी हिंदू? आमचे हिंदू भाव खंय गेले रे? एका समज दुसऱ्या रिलिजियस क्रिश्चन जावं मुस्लीम जावं कोणूय जावं तांकां आमचे बद्दल खबर ना. समज तो कितें बरयता जाल्यार तुमी तेजेर कंप्लेनी करून पुलीस स्टेशन भर लोक येता मरे मारून खावपाक. कसाई कशें मारून खावपाक येता मरे तुमी. आनी जर आमचोच हिंदू धर्माचे कमिटीचे जे लोक आसा आमच्याच लोकांची घरां मोडूंक येता जेंची नांवान आख्खी प्रॉपर्टी पळय आख्खी फायल आहा तिजे कडेन. ही पळय फायली आसा आख्खी भरलेली. ही पळय फायल आसा आख्खी. आयज हिंदू लोक कितलो फुडें सरतलो रे? आयज तुमी फुडें सरना न्हू. कितें जाल्यार तुमची सगळ्यांची घरां देवळांच्या नांवानूच वयतली. कितें
आणि तुमकांय खबर आसा कोविडान खंयच्याच देवळान दार उक्तें करूंक नासलें कोणाक जेवण दिवपाक. खंयची देवळाची कमिटी आमी देवाक काय म्हणूंक शकना, कित्याक देवाक हे पापी लोकांनी बांदून दवरल्या, कित्याक हांकां चोरयो करपाक जाय देवळांच्या नांवान, धर्मांच्या नांवान, दंगे करपाक जाय, मारामारी करपाक जाय. आनी आमच्याच हिंदू लोकांक सतयतात, आमच्याच हिंदू बायलांक मारामारी करतात, दुखलतात. 80 years ओल्ड ही जी आवय तिका देखून तेंच्यांनी इतलो हॅरसमेंट करून हांगासून धांवडयला. जाल्यार आयज हांव ते सगळ्या लोकांक सांगता, लयरईचे भक्त दोंड मरे ते सगळे दोणांक विचारता हांव, तुमी देखून आसले न्हू ते चेडवाचेर कंप्लेन घालपाक, काल पुलीस स्टेशनार बोबाड करपाक 2 दीस पयलीं. म्हाका एक सांगा, तुमी हिंदू रिलिजियस म्हणून फायट करता, कमेंट्सांचेर तुमी बुरशा सेंट फ्रांसीस झेवियराकूय तुमी कितें कितें म्हणटा. कितें तुमचेर जेन्ना येता कोण एकट्याक लागून तुमी देवांक दुसऱ्या रिलिजियसांक मदीं घेता. म्हाका रिलिजियस करपाचें ना, बट द फॅक्ट आय वॉन्ट टू टॉक. कित्याक तुमी लोकांनी चडशे मास्क घालून रावल्ले आसा धर्माच्या नांवान. आमकां हिंदू राष्ट्र जाय म्हणटा, एकाच लागून हिंदू राष्ट्र जाय की लोकांक आमकां हिंदूच लोकांक दाबोवपाचें. जशें पयलीं हिंदू धर्मान सकयली जातीच्या लोकांक आमकां टॉप घालपाक दिनासले, टॉपलेस भोंवडायताले, आनी व्हडले जातीचे लोक कपडे आनी चप्पल घालताले. ते करूंक सोदता तुमी हिंदू राष्ट्र करपाक? हेच चलोवपाक सोदता काय तुमी आमकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता? काय आमकां तुमी प्रोटेक्ट करूंक सोदता? काय तुमी देवळां जी बिझनस करपाक लागून तुमचे पोटां भरपाक लागून तुमी ते प्रोटेक्ट करपाक हिंदू राष्ट्र मागता? हांव सगळ्या हिंदुवांक विचारता आयज आमच्या गोंयान आहा तितल्यांक बी, जेन्ना देवूळ बांदपाक गांवच्या लोकांनी जागो दिला 700 स्क्वेअर मिटर न्हू, जाल्यार आख्खी 1 लाख प्रॉपर्टी त्या कुंकळकानाच्या देवळाच्या कमिटी कडे कशी येयली? कशें इल्लीगल पेपरां केली तेंच्यांनी, कशी तयार केली? हेजे फाटल्यान कोण तरी व्हडलो आसा, कळ्ळें? हांव लोकांक सांगता, तुमी सगळे एकवट रावात. आनी हांव फातर्प्याच्या लोकांकूय सांगता, सगळे एकठांय जावन एकवट रावा. 2 चमच्या खातीर तुमी भिया नाकात. असल्या कमिटींक आमी कोर्टान वचोन सू करूंक शकता. आनी आयज आमी फुडें सरले जाल्यार फुडें लोकांक आमच्या त्रास जावचे ना. आयज आमी हिंदू म्हणटा आनी एक क्रिश्चन चेडवाचेर आमच्यांनी येदो व्हडलो बोबाड केलो. म्हाका एक सांगा रे दोणांनो, तुमी सगल्यांक हांव म्हणिना, पूण थोडे दोण आयज आमी जात्रा आसतना, लयरईचे दीस आसतना आमी सगळे जाणां उपास धरता, गॅमलिंग आनी मटको करूंक वचना, बायलांच्या लागीं वचना ना, आमी कोणा कडेच फोटींग उलयना, नाका जाल्ले नुस्तें खायना, चिकन खायना, मटन खायना, कांय खायना, लसूण खायना, कांदो खायना, कांय खायना. कितें बेश्टे पांयान भोंवता जाल्यार तुमी जात्रा जातकूच बारांनी वचोन बसनात रे? ते तुमकां फॉलो करपाक दिसना की आमकां लयरई मान सांगला, देवीन सांगला, जेन्ना आपली जात्रा आसतना हे सगळे करप न्हू, जाल्यार तुमी जात्रा सोंपताच तुमी कशाला पिवपाक वयता, नुस्तें खावंक वयता, तुमी मागीर बायलांक मारूंक वयता घरांनी. सगल्यांक म्हणिना हांव, पूण थोडे दोंड आसा, म्हाज्या घरान स्वता दोंड आसा आनी हांवें स्वता पळयला. जात्रा आसा सर, बरो देवडान रावता, जात्रा जाली घरा येवन सोरो पिता. जाल्यार तुमी पयलीं आपले धर्म फॉलो करा, सारके रूल फॉलो करा, मागीर धर्म तुमी धर्माच्या लोकांक फॉलो करतले. एक अजात लोक, एक आमच्या धर्मान नासलेले चेडवान तर कमेंट घातलो, तुमी इतलो बोबाड केलो, तिणे चूक केला न्हू, देवी पळोवन घेतली. महालयरई कित्याक आसा, कुंकळकान कित्याक आसा, फातर्प्याकान कित्याक आसा, ती न्याय दितली. तुमी कोण रे लोक न्याय आनी अन्याय करपी, दंगे करून बोबाड करपी, आख्खे गोंयभर हांगा बोबाड करता जातीच्या नांवांनी. तुमकां कोणें रायट दिल्या? पयलीं तुमी आमच्या देवाक सारके फॉलो करा रे. देंवचाराच्या हातीन बसलेले मनीस मरे तुमी, मनशांक कोणें रायट दिल्या रे चूक मागा म्हणपाक? एक मायनर चेडवाच्या फाटल्यान तुमी पडल्या मरे. सोरो सोडून दाखयात, बायलांची फकाणां करपाची सोडात. आपल्या घरान पयलीं लग्न जाल्या पळय, सगळे धोंड आसा पळय, स्वता लगीन जाल्या, आपल्या बायलेक पयलीं बऱ्या भाशेन इज्जतीन दवरात. पयलीं आपले धर्म सारखे फॉलो करा, आपले देवीचे कितें रूल्स आहा ते फॉलो करात. ती माफी दिवपाची ना दिवपाची त्या देवाच्या हातीन सोडात. तुमी कोण रे माफी मागप, पुलीस कंप्लेनी करप? मदींच मागीर तुमी सेंट फ्रांसीस झेवियराक हाडटा, दंगे करूंक सोदता रे तुमी. दॅट वी हिंदू वील नॉट टॉलरेट एनीमोर. तुमी त्रास केल्यार जाता फॉर अदर्स.
आणि तुम्हीच आमकां त्रास केल्यार जाता. हिंदू धर्माच्या बायलांक आमच्या धर्माची प्रॉपर्टी तुम्ही खाल्यार चलता, आमच्या कमिटीन खाल्यार चलता देवळाच्या. पूण कोणें कितें म्हणलें जाल्यार तुमकां उज्जो पेट्टा. हे पळय दुगलापण आसा न्हू, दोन तोंडाचे तुम्ही पळय लोक आसा न्हू आमच्या गोंयान, थोडे खुबशे समाजान आसा बी आमचेच लोक. आयज कुंकळकानीचे कमिटी पळय आसा देवळाची, ते हांगा लोकांक पत्रे देखून पावसान घालपाक दिना, दुरीक बांदपाक दिना. आपले घर मोडून 60 वर्स 70 80 वर्साची प्रॉपर्टीन रावता, तांकां आपले घर बांदपाक दिना, रिपेरिंग देखून करपाक दिना. ही नायक देसाय खंयसून येयल्या? हेंचे कडेन पयलीं हेंची आज्या पणज्यांची पयलीं बर्थ सर्टिफिकेट मागा आनी पयलीं सांग पोर्चुगीज तरी 2 उतरां तरी शिकून येयात म्हणून, आनी लिगली येयात म्हणून. लिगली येयात पेपरां घेवन. देवळांच्या नांवान देवाच्या नांवान अधर्म करपाचो बंद करा. हे जे अधर्म चलयला हे बंद करा, कळ्ळें? ना जाल्यार आमी चिंततले, आमी स्वता हिंदू चिंततले की हिंदू राष्ट्र पळय तुमी करूंक सोदता, तुमी आमकां बायलांक टॉपलेस करूंक पळोवपाक सोदता. जी धाकटे सकयले आमी हिंदू सकयल मदलो वयलो जाती पळय पळयता करता पळय, पयलीं हे सारकें करा, पयलीं हे सारकें करा आनी मागीर तुमी हिंदू राष्ट्र मागपात. आनी हे पळय टेम्पलाचे पळय देवळांचे देवस्थानाचे पळय कमिटी आसा, हे पळय देंवचारपणां चलयल्या, फालतूपणां चलयला. हेंकां पयलीं 2च उतरां प्रॉपर्टीची पेपरां सारकी घेवन लोकांच्या घरान भितर सरपाक सांग. हे पंचायतीक बी चोरांक, आनी ते पुलीस आसा पळय युनिफॉर्म घालून आपली ड्युटी सारकी करना. पुलिसांक देखून अनलेस ती क्रिमिनल जायना, तिच्या दारार जीप घेवन येवपाक मेळना. तुमचे कडेन प्रॉपर कितें आसा केसी, प्रॉपर कितें पेपरां आसा पुलिसांक दाखयात, आनी मागीर पुलिसांक तेका नोटीस करपाक जाय, मागीर तिणें आन्सर दिवपाक जाय. तुमी डायरेक्ट तिच्या घरा कडेन जीपी घेवन येता, तिका त्रास करता, तिका दुखलून घालता ती पंचायतीच्या पत्तान. तुमकां रे कोणें रायट दिल्या पंचायतीक हांगा येवपाची? आनी पंचायतीक कोणें सांगलें रे लोकांच्या प्रॉपर्टीन मॅटरांनी पडपाची? बापायचो फात रे. सगळे हांव हांगा केपें टू आमच्या आख्खे सावथाक आनी नॉर्थाक हांव लोकांक सांगता, देवळाची कमिटी पळय आसा खंय तरी इल्लिगली लोकांची प्रॉपर्टी खावंक सोदता. तेंच्यांनी देवाच्या नांवान आमकां लोकांक खोट मारून रस्त्यार उडोवपाचें तेंच्यांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा. सगळ्या लोकांनी एकवट रावचो आनी ही फायट करची. आमी तांकां आतां कोर्टानसून नोटीस धाडपाक आसा, कुंकळे देवस्थानाच्या कमिटीक, इवन पंचायतीक जी इल्लिगल आसा ती सरपंच, इवन पुलिसांक आमी हे करपाक आसा. जो पुलीस हांगा येयल्लो हिका पळय तुका व्हेल्लो न्हू व्हरून, हिका पळय फोर्सफुली व्हेला, हेजेर फेक हांवें तांचेर कंप्लेन घाल्ली, एनसी करून धाडली तांणी. एनसी करून आनी एक्शन घेवंक ना. ते कोणें एक्शन घेवंक ना पळय तिच्या कंप्लेनीचेर, तिजेर देखून आमी कंप्लेन घालतले ह्युमन रायट्सान, कळ्ळें? सो तुमची ड्युटी तुमी सारकी करपा जाय. आमी म्हणटा पुलीस खंय तरी रक्षक, पूण हांगा पुलिसूय भक्षक जाता असल्या चोरांच्या मदीं रावून. पुलिसांक कळपाक जाय देवळान कमिटीन काम केलो म्हणटगत तो देव जायना. देव आनी देंवचार बी देवा फुड्यानूच रावून व्हडलो जाला. सो हेंची बुद्धी पळय आसा ही चोराची बुद्धी, हिका सपोर्ट करचो न्हू कोणें म्हणून. आनी हेजेर हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, जितली प्रायवेट देवळां आसा आनी प्रायवेट पळय जे कोण आतां देवळां बांदल्या आनी जी देवळां आसा ही गव्हर्मेंटान आपली अंडर घेवची, आनी जे लोकांचे हांगा जागे आसा तांकां आपापले जागे तेंच्या नांवार दिवची. आनी जी हेजे प्रॉपर्टीन हेजे आज्जेचे प्रॉपर्टीन देवळां बांदल्या, हनुमान मारुती देवूळ बांदला, महादेव देवूळ बांदल्या, हेंकां हे कमिटीन एका घेवची. खंयचो? उद्या देवूळ न्हू, उद्या देवूळ. ते बाकी सगळे आता रथा घर आसा आनी हॉल बांदला, आनी त्या हॉलात बसून लग्न करतात, सगळे करता आनी पयशे घेता हॉलात. ती हॉलाची प्रॉपर्टी देखून तुमची? आमची ती. तेच जालें न्ही, दोळे मुखार दिसता पूण आमी कांयच म्हणूंक ना. जे जालें ते जालें. आमचें म्हणणें अशें की आमचें जें आतां घर आसा आनी आजूबाजूचो जागो आसा तोच फक्त प्रोटेक्ट करपाक दिया आमकां. कंपाउंड भरून आमी सुशेगाद फाटल्यान देखून तुमची प्रॉपर्टी फूल आमची, पूण आनी लोकांनी कब्जा केले ऑलरेडी केले. आनी आमची बाबा तांची शिकली नाशिल्ली आजी पणजे, दिले आपले. आमगेली आजी सदां म्हणटाली आमगेले, पूण आमी तितली तें लक्ष घालूंक ना. तेन्ना भायर गेली सगळ्यांनी. आतां येतकर कळ्ळें डॉक्युमेंटाचेर कळ्ळें न्ही, डॉक्युमेंटाची हालत पळय.
सो आता लोकांनी बी आपली प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स मातशे टाइम काढून काडचे आणि सगळे हांकां कमिटीक देवळांचे कमिटीक बी आणि कोमली दादीक जावं पंचायतीक जावं म्युन्सिपाल्टीक आपली प्रॉपर्टी खावपाक दिया नाकात. आयज तुमी खावपाक दितले फाल्यां सगळ्यांची प्रॉपर्टी खावन वयतले. आणि हांगा आमी आयज गोंयकार म्हणटा, गोंयकार पण राखपाक जाय आणि हिंदू धर्म राखपाक जाय जाल्यार पयलीं हिंदू धर्म फॉलोअप करा. पयलीं हिंदुआंनी आपले धर्म सारखे फॉलो करपाक शिका. ना जाल्यार आमी तुमच्या असल्या लोकांक लागून जे पळय बाबडे आसा आमच्या जातीन खूप जात्यो आसा ते लास्टाक बायलां टॉपलेस जावन भोंवतली. तुमी मागीर कितलेय शिका, कोणाकूय तुमी निवडून हाडा, टॉपलेस जावन भोंवतले. कित्याक हांगा खंय तरी पयशाचो मतलब आनी प्रॉपर्टी जाता. सो इतलेंच सांगता. आनी हांव तुमकां जर म्हाज्या उतरांनी कोणाकूय म्हाज्या भावांक तर दुखला जाल्यार तुमी मनाक लावून घेवचे न्हू. तुमी चिंतचे हांवें हें आयज कित्याक उलयलां पळय तें. थँक्यू.